हॅलो गायज. सो आयज येयल्लो हांव शांतादुर्गा देवीचें दर्शन घेवपाक. थंयच म्हाका फ्रेंड म्हाजो मेळ्ळो प्रतीश. सो तेच्या घरा कडेन पेंटिंगाचें काम चालू आसलें आनी मेन म्हटल्यार हो पेंटिंग करता आमचो एक भुरगो प्रज्वल. सो पळय तुमी प्रज्वल जाल्यार फूल डिटेल घेवया तेंच्या घराची. सो प्रज्वल पेंट बरो केला आनी पळयता भितर बी भायलें आमचें काम चालू आसा. सांग मातशें सारकें. सध्या तुमकां भायर रफ दिसतलें कारण की हो फर्स्ट कोट चालू आसा हांगासर. सेकंड थर्डाचेर हे सगळें क्लियर बरें दिसपाक लागता सगळें. तशेंच आमी इंटिरियर तशें एक्सटेरियर दोनी कामां घेता. भितरलें सगळें कंप्लीट जाल्लें आसा आनी भायलें सध्या चालू आसा. आयज एक दोन दिसां भितर एक कंप्लीट जातलें. तशेंच आमी स्टेन्सील डिझायन्स जावं टेक्स्चर, इंटेरियर एक्सटेरियर पेंटींग आनी वॉटरप्रुफींग ही सगळीं कामां आमी घेतात. तुमी गोंयभर खंय जर तुमचें काम आसा जाल्यार आमकां कॉन्टॅक्ट करूं शकता. आमचे कंपनीचें नांव जावन आसा कलर स्प्लॅश. जाल्यार क्वॉलिटी ही एज पर पेंटाची जी आसता क्वॉलिटी आसता तेजेर डिपेंड करता. आतां सद्या आमी हांगा जो भायर हो पेंट मारला हो एशियन पेंट एपेक्स अल्टिमा स्ट्रेच. सो कंपनी ह्या पेंटाची वॉरंटी 7 वर्सां दिता, पूण कसो जालो तो 10 वर्सां पेंटाक कांय जायना अशें आसा. सो हांव दर एक आमच्या गोंयकाराक तशें आमच्या गोंयभरच्या लोकांक सांगता की तुमी मुद्दम प्रोजेक्टाक कॉन्टॅक्ट करा. तो बऱ्यांतलो बरो पेंट मारता आनी आमच्या दिवाळी म्हणटकच घरा आमची चकचकीत करपाक जाय. सो एक बरो ऑपॉर्च्युनिटी आसा. सो तुमी तांकां कॉन्टॅक्ट करा. सो कॉन्टॅक्ट नंबर सगळो डिस्क्रिप्शन दिसतलो तेंचो. सो मुद्दम आनी म्हाज्या थ्रू येत जाल्यार मातशें कमी जातलें, ते डिस्कावंट मेळटलो. सो मुद्दम तुमी ताका कशें आसा हो जो स्ट्रेच आसा फूल हो गेल्लो सगळो. सो आमी तो स्क्रॅपिंग करून काडून परत पुट्टी भरून टचअप केलो आसा परत. आनी तेजेर सद्या एक कोट प्रायमर येयल्लो आसा म्हणजे तुमकां तो रफ दिसता. हेजेर आतां परत पेंट येतलो आनी पेंट येवन तें सगळें कंप्लीट जातलें क्लीन. मशीन कसलें हे सँडींग मशीन. नॉर्मली पयलीं जशें पेपर सँडपेपर घेवन हातीन काम चलतालें मॅन्युअली. हे आमी सँडींग मशीन यूज करतात. पेंट बी काडपाक पेंट काडपाक न्ही. हे पुट्टी जेन्ना काडले 2 कोट पुट्टी जाल्या नंतर तेजे नंतर तेन्ना घासपाचें काम आसता. पुट्टीक लेवलिंग करपाचें आसता तें आमी मशिनान करता. सो लेवलिंग सामकें फायन येता आनी काम बेगीन जावन येता. आनी तुमच्या घरान कमीच कमी डस्ट तुमच्या घरान पडटा, कित्याक तेका तुमी पळोवंक शकता ह्या मशिनाक वॅक्यूम आसा आनी तेका डस्ट बॅग आसता. सो डस्ट बॅगाक लागून सगळो जो पुट्टी जो वेस्ट आसता तो तितून कलेक्ट जाता आनी धुल्ल चड जायना. सांगा तुमी आनी ऑर्डर घ्या. देव बरें करूं.